सुरवातीक सगळीं बी रावया गायन घेवया 826 पेज 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो नाकासोया. तारुण्यातूं घडप दुनिया, जिवितांतूं सोडूं आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कर, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयच्या नोवेनाचें मीस भेटयला प्लासिदो आनी युजेनिया फेर्नांदीस. केरेत भशेन तांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. युजेनिया फेर्नांदीस आपलो वाडदीस संभ्रमता. केरेत भशेन हे भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो आयज वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. पिडेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास करून तांकांय देवाची पेखवणी ह्या मिसांत आमी मागता. आयच्या नोवेनाचो विशय मनांत धरून आमी आयज सगल्या तरणाट्यां पासत मागता. आमच्या गांवच्या तरणाट्यांक देवान पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरूंक आनी तरणाटी जेजूचे गोवाय जावंक ह्या मिसांत आमी खेरेत भशेन तरणाट्यां पासतूय मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. जेजूचे गोवाय जावंक जेजू तरणाट्यांक खेरीत भशेन उलो करता. तरणाट्यां सवें जिवीत आसा. तरणाट्या सवें बळ आसा. तरणाट्या सवें सगली एनर्जी आसा. आपले जेजूचे गोवाय जावंक आपल्या जिवितान दर एके घडयेन जेजूचे गोवाय जावंक ह्या मिसांत कृपा आमी मागुया. आमची तरणाटी आनी आमी जायते तरेनी चुकल्यात. देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. सगल्या तरणाट्यांचो उगडास करून ह्या नोवेनांत आमी मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणांत आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारान सर्गीच्या सदां थोकतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. सायबीणमायचे विनवणेन आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. Amen. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदे हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदे आसलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणगे खुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या किद्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मोदे आयलोलो तेन्ना म्हजे सोकतेर पातयेवन न्हय पूण भियोन आनी कांपून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितले मनशाचे जाणवाये पोरमोणे उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे सोकतेन घडोवन आयलें. म्हणटच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची सोक्ती. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करता. पोत्तून म्हणुया. सर्वेस्परा तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करता. तुजे समूर्तीचो हांव मोग करता कितलो. दीसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मना परस शाणो केलाय. जबाब. सर्वेस्परा तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करता. तुजी खुशी हांव नियालीत आसा देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस ओदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब. सर्वेस्परा तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करता. तुज्या उतराक पालो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब. सर्वेस्परा तुजे समूर्तीचो हांव कितलो मोग करता. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय, सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू नासरताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये पोरमणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे
कुरपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकलां हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगलीं ताका शाबासकी दितालीं. आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकूंक अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो झुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीन तुमी म्हाका लायतल्यात. आनी म्हणटल्यात, कफारनामान तुमी जाय तें केलां म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या काशा गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीकूय एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या सेराप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरेच्या नामानांक काडूंक तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. ताजें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेलें. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणो, आमचे पर्रेचे फिरगोजेन जायतीं तरणाटीं आसा. पॅरीश युथाची वांगडी सुमार 60, 70, 80 चडशी. पूण फिरगोजेन सुमार 400 यूथ आसा. आनी तरणाटींचो एज केन्ना सुरू जाता? आमची तरणाटी म्हणटा हांव क्रीम घेतल्या उपरांत चडशी 17 years onwards, 16, 17 years onwards. 17 to 30 years हाका आमी म्हणटा चडशी पॅरीश यूथ तरणाटी 30-32 years पासून. आनी हे पिराये मदें तरणाट्यांनी जाय तें करूंक जाता. आयज जेजू म्हणटा, तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. भाव भयणीनो, कोणूय एक तरणाटे इगोजेन येवन बरें वाचता, गायन करता, कांतार करता, जाय ते इनवॉल्व जाता. जायतीं जाण पळयताच, हो चेडो कोणाचो गो? हें चेडूं कोणाचें रे? आपणाची सून जाल्यार बरें जातलें म्हणून मनान चिंता आदी फुडेंच. कित्याक दे हॅव सम स्पेशल कॅरिझम, क्वॉलिटीज वीच दे कम एंड दे प्रोजेक्ट. तीं भायर येवन आपले गूण जे आपल्या सोबे आसा ते दुसऱ्याक दाखयतात. ते आपले गूण देवाक पयले सुवातेर वांटतात. देवा सोबें हे गूण आपले वापूर करतात. भाव भयणीनो, हातूंतल्यान, ह्या गुणांतल्यान, ह्या देण्यांतल्यान जे तांचे सोबे आसा, टॅलंट्स आसा, तातूंतल्यान जेजूचें एक गोवाय जाता. जायतीं तरणाटीं आसा आमचे फिरगोजेन. तांतले मदले आमचे फिरगोजेन एक्टीव पॅरीश यूथ आमी म्हणूंक जाता 0.5%. म्हणजे आख्खे पॅरिशीन आसा ते यूथ सुमार 10 ते 12 जाण व्हेरी एक्टीव. हीं 10-12 जाण सगलें काम करूंक तयार आसतलीं. पूण दुसरी हेर 350 यूथ खूंय रावता काय? आपले टॅलंट सगलें लिपोवन आपल्या घरा कडेन, आनी नाका ते एनर्जी तांची वेस्ट करूंक ते मागीर फुडें सरतात.
फुडल्या दिसांनी हांव पळयतालो आमचेच फिरगोचे सोर भोंवती एक 10-15 जाण तरणाटे तितून हिंदू आनी कॅथलिकूय आसा. येदो बियराचो कार्टून घेवन सगळे बसोन एकामेकाच्या तोंडात आमच्या साकिस्तांवान पळयलें 2 बियरां घेता दुसऱ्याक करूंक म्हणटा तोंड उकोड आनी थंय बियर रोखयता. बाबडीन ह्या दिसांनी कांय ना न्हू काम. सोरो पियेले, मोबायलाचेर खेळ्ळे, बायकी घेवन गेले. बाबडीन हें जालां थोड्याचें तरणाट्याचें काम जावन आसा. आपली एनर्जी जी देवान दिल्या, आपले गूण आपले टॅलंट दिल्या ते असले ओगडायतात. देवान कितलें बरेंपण आमच्या तरणाट्या सभेन घातलां. थोड्यांचें मन तेंच आपलो टायम वेस्ट करूंक. हांव जाणा काम ना आतां शिर्वीस ना थोड्यांक जाय ते कॉलेजी ना इस्कॉल ना शिकपाक. पूण आमचो वेळ आमी कसो सारता. आमच्या ह्या दिसांनी ह्या वेळान आमी खरेंच आमी क्रिस्तांव कशे आनी इतली आमची शिकवण आमी घेतल्या उपरांत आमी दुसऱ्यांक तरणाटे देवाचे गोवाय जाता काय. आयच्या वाचपांत जेजू आमकां उगडास कोत्ता. जेजून पयलोच वावर घेतलो, पवित्र आत्म्यान ताका मागलो आनी तो इगोज आपल्या देव तेंपलान गेलो आनी देव तेंपलां वचोन ही शिकवण दिली ताणें. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी देवाची कृपेचें वरस परगट करूंक जेजू देव तेंपलान सावन सुरू केलें. आनी जायते विचारूंक लागले हो कोणाचो पूत, ताचो गांव कोण. बाबडीनो जेन्ना तूं देवाचे पदवेन आनी आत्म्यान भरलेलो तुजे सभेक एक बळ मेळटा. जायते जाणांक तूं बरेंपण शिपणावंक जाता आनी हें बरेंपण शिपणावंक हो देव आमकां फावो करता. भाग्यवंत पावलू सवे हें जायतें घडलें. ताणें वावर सुरू केलो तेन्ना कुर्सार खिळायलेल्या क्रिस्ताची गोवाय हांवें तुमकां परगट केल्या. ह्या आयच्या पयल्या वाचपाचीं उतरां. कुर्सार खिळायलेल्या क्रिस्ताची गोवाय करूंक ताणें म्हाका विचून काडला. बाबडीन देव आमकां सगल्यांक विचून काडटा आनी अदीक करून तरणाट्यांक विचून काडटा. आयज ह्या नोवेनांत आमी मागतना सायबीण मांयचें नोवेन आमी आयज कोत्तात. भुरग्यां सवें सायबीण मांय सवें देव सगळो मुखेरीत मोग दाखयता. आमी एकदां एके फिरगोचेन गेले सगल्या तरणाट्यांचे सर्वे काडूंक आनी आमी एका घरान भितर सरले. थोडीं तरणाटीं आनी हांवूय गेलो आनी तरणाटीक मांयक विचारलें तुजी धूव खंय आसा. धूव म्हणून आतांच न्हांवपाक गेल्या, आतांच न्हांवपाक गेल्या. आनी ताजो धाकटो भाव आसलो. फादर ना न्हांवपाक वचोंक ना. ताणें सांगलां आपूण ना म्हणून सांग म्हणून. फोटी मारता, मांय फोटी मारता पूण भुरगो गोवाय दिता. भुरगो सोत उलयता. कित्याक फोटी ना ते येवंक सोदिना म्हणून काबार कर. कित्याक आनी फोटी आड गोवाय देवाचेर आमी करूंक जाय. तें एक व्हडलें पातक. आनी बावबडीनो आमी तरणाटीं भुरगीं फाटीं सरोंक फावना. देवान आमकां कितलें दिल्लें आसा, उपोट दिल्लें आसा. आमी माय पाय भुरग्यांक कितलें दिता, मागता तितलें दिता आमी भुरग्यांक तरणाट्यांक आमच्या. आमकां थोडे जाण 12 जाले म्हाका अमको मोबायल मेळोंकूच जाय. ग्रॅज्युएशन जालें अमकी बायक म्हाका मेळोंकूच जाय. कसली ती नोका ड्यूक आनी 1.5 लाख पडटा एके बायकेक. 1.5 लाख 2 lakhs बायक घेवन शो मारूंक जाय आमकां. बाबडीन हो शो घोडयेक एकेच घोडयेक काबार जावंक जाता. एक्सिडंट जालो काबार ती बायक काबार 2-3 लाखांच्यो. बाबडीनो जे कितें वॅल्यूज तत्वां आमी शिकता ती जिविताक उत्ता. आयच्या मिसांत आनी ह्या नोवेनांत आमच्या तरणाट्यां पासत आमी मागतना आमी खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याचो उजवाड ह्या मिसांत तांचे पासत मागुया. बरें जिवीत जिवंक, माय पायक आदार करतले, माय घोराब्यांत एक दिवे जातले, फोलेर जातले आनी घोराब्यांत खऱ्यांनीच आपलें नांव राखतले असले तरणाटे जावंक ह्या मिसांत देवाची कृपा आमी मागून घेवया.
उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो थोड्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्यो येवजण्यो मांडून हाडटना तरणाट्याच्या बऱ्याक आनी फायद्याक पडटा तसले उपाय रचून हाडूंक तांची सर्व आंगीक उदरगत मनांत धरून उदरगतीची पावलां मारूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी क्रिस्ती भावा भयण्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजून दिल्ली कार्यां समजून घेवंक आनी जेजूचे खरें गोवाय कशें जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. अशिक्षीत आनी बेकार आसलेल्या तरणाट्यांनी आपल्या निराशीपणांत वायट पावल मारिना जावंक पूण जेजूचेर पातयेवन जिवंक तशेंच वायट संवयाचे गुलाम जाल्ल्या तरणाट्यांनी नव्या जिविताची पावलां मारूंक तांकां बापाची गोठाय मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमची मागणी देवाक उबारुया. प्लासिदो आनी युजेन हांचे देवाचो आशिर्वाद आमी मागता आमच्या तरणाट्यांचेर सगल्यांचेर आनी अदीक करून कोरोना व्हायरस ही पिडेक सांपडलेल्या सगल्यांक देवान पेखवणी दिवंक आनी पिडा नाटक बेगीनच करूंक देवाची पदवी गोठाय मागुया. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आनी खालतिकायेन तुजे मुखार आमी थोडीशी मागणी दवरल्यात. ह्या मागण्या वरवीं आमकां तुजे कृपेन भर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार गायन घेवया C4 पेज 29. आमची बातका न्हून काडून निर्मळ काळजा तुका वंपूंक देवानी मनशा मोदे सदां करूंक शांती करूंक. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. गोठी तुका आसती तोना वावराचो काम तुका भेटूंक संवसार सगलो उबार व्हरूंक तुजे मुखार बापाक मागूंक. म्हज्या भावां भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्याक वार मरेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार
तुझी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पोवीत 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. आनी पुनः जीवन पुनः उर्वी तुवें आमकां सोडून सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समारंभता युजिनिया फर्नांडीस, प्लॅसिडो आनी युजिना तांची फामिलीचेर आनी युजिनाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. हेरूय आमची भाव भयणां जी आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय,
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. जेजू तरणाट्यांचो मोग करता. तरणाट्यांचो वें जायतें बळ आसा, गूण आसा आनी देवाचे गोवाय जावंक जेजू तांकां उलो करता. जायते तरणाटे आयज देवाक मानिना, बाबाड दवरिना, आपल्या बळाचेर पातयेता आनी हाका लागून जायते तरणाटे आपलें जिवीत ओगडायता. जेजू आयज सगल्यांक उलो करता. पयलीं आपणाचो अणभव घेवंक आनी अणभव घेतल्या उपरांत गोवाय जावंक. खऱ्या बाबार्थान आमचे तरणाटे वाडूंक ह्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सळवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसता तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत हांव शेवंक वेता ते म्हजे सोटी आनी खास साडी नसां पूण शे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिवितांत सांबाळ. Munşatay por kodum Uniti çosaklyo doğdum Zulum amsa polo lang sorum Somes munşace hograkum Dane makao bişekela Goribang buri kobor divum Dane makao bişekela Goribang buri kobor divum
अभिषेक केला गोरीबांक बरी खबर दिवूं ताणें म्हाका अभिषेक केला गोरीबांक बरी खबर दिवूं बावाताच्या सोतांक वायकी दिवं वायट कोटा तोय निशेब मारूं वेगळोच रागा उजो पालोवूं पिडे वंतांगिला दिवूं ताणें म्हाका अभिषेक केला गोरीबांक बरी खबर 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 दिवूं ओत्मीक कोमुनियांत म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत त्या म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया प्रितीच्या बापा सोर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची आनी आमच्या तरणाट्यांची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता तुकाय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया T21 पेज 213. सगळ्यांत आमची आदारीत तूं सगळ्यांक आमकां देव सांबाळूं बेसाव घाल घे दोरगोराब्या संकोश्टांतली सदांच निवार बेसाव घाल घे दोरगोराब्या संकोश्टांतली निवार कुलपे बोरीत सायबिनी आमी तुजी अस्कोल भरगी गोठाय दिले माये आमकां तुज्या देरान सांबाळ सदां कुलपे बोरीत सायबिनी आमी तुजी अस्कोल भरगी गोठाय दिले माये आमकां तुज्या देरान सांबाळ सदां.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमी सुरवातेक गीत घेवया. T21 कुरपे बोरीत सायबिणी. सगळ्यांत आमची आदारीण तूं, सगळ्यांक आमकां दवर सांबाळून, बेसांव घाल गे दोरगोराब्या, संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दोरगोराब्या, संकोश्टांतली निवार. कुरपे बोरीत सायबिणी, आमी तुजी अस्कोत भुरगीं, गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. कुरपे बोरीत सायबिणी, आमी तुजी अस्कोत भुरगीं, गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरान सांबाळ सदां. सोतमांतान देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सोमवलो, आंकवार मरयेताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मतसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदा सदाकाल. आमेन. नियाळुया 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरयेक खबर दिली, देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण, आनी पवित्र आत्म्याची कृपेन ती गर्भेस जाली. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू.
भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवारम कायम कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओदी करून सोड गरज आसलोल्यांक. Calche radintli fatia poritu mae udetai ake pritviche surya poritu running pol soltai. दुसरो मिस्तेर अंकवर मरिया गोरबेस्त आसतना सांता इजाबेल आपले मावशी भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर तुझे ताई आसा ओस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे
कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुझ्या तायसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वे स्पोर तुझ्या तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक दोन पावोळी तूं तुज्या गुण्याचो दोम दोम शिबरायताय दोम दोम शिबरायताय तुज्या पायाशी पोरमोनसायांचो सगल्यांक पावयताय सगल्यांक पावयताय तिसरो मिस्तेर आंकवार मरिया बाळका जेजूक बेल्या शारांत गोरवांच्या गोट्यांत मोनजाती मोदें पोरसूट जाली आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन ओ म्हजे जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक चोली बापाची आवय पोताची पोतीन आत्म्याची पोतीन आत्म्याची आंकवार मायामची पाक्या मनशाची सौम्या जेजूची सौम्या जेजूची चवथो मिस्तेर आंकवार मारयेन बाळका जेजूक व्हेलो आनी बेटयलो देव तिंपलान आनी ताका सिमाच्या हातान दिलो
तुझ्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताड्डेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा, वस्त्रा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू, भोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलोल्यांक. दोयाचे रातीन बलिश्ट आसकारीन, आमची सायबीन तूं, आमची सायबीन तूं, दुलोप सांगातीन मोगाल दारीन, आमची राणी तूं, आमची राणी तूं. पांचवो मिस्तेर. पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळोक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे तायसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे तायसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे तायसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे तायसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे तायसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी आती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी आती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी आती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी आती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी आती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां आनी वारम कायमपणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी एक आकृतीचे माये तुझ की आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारतां ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थांव. आमचे दोयाल शरातेनी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तू कोणवाळे बोमोगाल तुलो बांकवार मारिया परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. बो पवित्र रुजायचे राणी आमचे पासोद माग जेजू क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इंतेसांवा पासोद आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुजे तायसा उस्तऱ्या भितर तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. तेरसाच्या शेवटाक आमी गीत घेवया. T26 मारिया माय मोजी. Maria, my good Bechi, Gata Windsor Moleli. Maria, my Jesuchi, Maria, my Mochi, Maria, my good Bechi, Gata Windsor Moleli. Maria, my Jesuchi.